नावान बी फ्रेश जाली हांवें आतां बसून. सो फाल्यां मातशी बिजी आहा आनी आयज ब्लॉग हांव शेअर कोत्ता जेवणाक गेलो ती. सो कितें तें हांव शेअर कोत्ता. चोयल्या जाली कुकिंगा आजून केलो ना, आयज कांय केलो ना, फाल्यां पावपाना, फाल्यां मडगो मातशें वयतलें. बिजी आहा, थोडेशें काम आहा म्हाका आनी डॉक्टर विजीटूय आहा. सो चोयता कितें जाता तें आनी मेळटा मागीर. शॅनोना दाखयता, चोय शॅनोन आहा चोय लॅपटॉप घेवन आहा, कितें कोत्ता लॅगी गेम हें कोत्ता न्हू रे खेळटा. ते बाजेसान लॅपटॉपाचेर कितें कोत्ता खबर ना. जाप कर रे. हाय तो फकत हाय म्हणटा आनी ओबो रावता न्हू रे. आनी कितें सांगतलें चोयता आतां आनी मागीर मेळटा. चोया मगे व्हिडियो, लायक कोराय, शेअर कोराय आनी तुमी वोसाय थिंगा अनुष्का रेस्टोरंटान. ओके, बरें आसलोलें जेवण बीन. सो मागीर मेळटा. सो गायज आतां न्हू आमी वयताय नायेल वयताय घरा कडेन. चोयता आतां मागीर थिंगसान हूंय वयताय तें कितें कोताय तें मागीर हांव शूट कोत्तोलें. ओके, नायेल पावन जीन बी येयली. आतां वयताय न्हिदपाक आनी मगे व्हिडियो लायक कोराय, शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन. ओके, सो तुमकां आतां व्हिडिओ एंड कोत्ता. मेळटा मागीर नेक्स्ट व्लॉगान. टिल देन बाय, टेक केअर, सी यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग. ओके, बाय.